ईश्वरा सासणेचे देवा सगळो संसार उचाबूळ जाला हे संवसाराक खंय वचून कोणाक उलो मारून सगळ्या सपाटांनी भिरांत आनी कापेरो दर दिसा घडटात त्यो वस्तू दर दिसा घडटात त्यो घडण्यो हे मनान आटापूंक जायना हे काळजान सावरना दोतोर नर्सी एक एक कुटुंब एक एक भाव आनी भयणी सगळीं साणल्या तुझे सीस अशे साणले जायती वस्तू सिसांक सजमल्यो ना सजमना सावन ते हांगा थंय झळी मोडी तुका सोडून गेले आनी तेन्ना तुवें तुज्या सिसांक म्हळें तुमी वचूंक सोदता तुमी वचूंक सोदता आनी तेन्ना सगळ्याच्या नांवान पेद्रू उबो रावलो आनी पेद्रू म्हळें सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव तूं जिव्या देवाचो पूत तुजे सगळे उतरां आसात ती सासणेच्या जिविताची लॉर्ड whom shall we go? The words of eternal life. John chapter 6 verse 67 and 68. सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची तूंच तो जिव्या देवाचो पूत यू आर द सन ऑफ लिव्हिंग गॉड हो सगळो भार ही सगळी चित्रां ही सगळी राष्ट्रां आनी मनशां तुजेशी येता हांव आनी दुनिया म्हणटा हांव तूंच म्हाका जाय तूंच म्हजो राय तूंच म्हजो देव तूं म्हजी गिरेस्तकाय Tuz mozora Jesus tuz makasa Hallelujah Jesus tuz mozora Jesus tuz makasa तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका जेसू या आधुनिक संवसारान आमी जियेता कितले तत्व विज्ञान वाडल्या कितल्या मनशान ह्या संवसाराची उदरगत केल्या कितले वयसांनी मनशा सगळी बरेपणां हाडल्या पूण इतले आमचे वयस आयज ताणल्यात कितले नर्सी आनी दोतोर सगळेच घुसपाक गोंदळाक सांपडल्या दुनिया कितलीच भाव भयणां दुखां घडयतात आखांत आयला भिरांत आयल्या कापेरो सुटला हे संवसाराक तूंच तो उजवाड तूंच तो बरवस्तो हे सगळ्या भावां आनी भयणी तूं वयजाचो वय बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 38 देवा फाटल्यान वयज पूण देव घाय बांदता जाल्यार हे घाय पिकोवपी मनाचे कुडीचे आत्मेचे घाय तूंच तो पिकयता तूंच तो म्हजो वयज हे वेळार हे सगळ्या वयसाक
आनी सगळ्या पिडेवंतांक तुका समर्पिता. जेसू तूच म्हजो जेसू तूच म्हजी दाय. हालेलुया जेसू तूच म्हजो जेसू तूच म्हजी दाय. तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका. देवा तू तो देव, आम्ही तुझी रोसना तुझ्याशी दावे दावे येता विश्वास करून येता. जी कोण व्हड ओजेच्या भारा खाला आसात ती म्हज्याशी याद. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. म्हजी जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. दुनियाच्या दुनिया आयज देखून हो श्वास हे मनान काळजान तुजो मोग आनी तुजी काकलूत व्हांवलोल्या खातीर सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगती तुजी स्तुती करता, तुजी महिमा गायता, तुझे नाव वाखणटा. हालेलुया Hallelujah, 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 Hallelujah. Matthew chapter 4, verse 1 to 11. हे वेळार देवचार आमची भोंवतणी आसा. देवचार नाका चली चिंतना आमच्या मनान घालता. देवचार आपणा बुजूंक आमकां आपयता. देवाच्या उतराच्या आदारान देवा सरी आमी आसतना देवचाराक संवसाराक पिडीक कसलो अधिकार ना. देवचारान चिजूक म्हळें म्हाका नमस्कार कर, म्हाका नमस्कार कर आनी हांव सगळें तुका दितलो. इफ यू वर्शीप मी I will give everything. This biggest lie is going on and on and on. So many people are worshipping their wickedness, their sinfulness, their disease, their fear, their loneliness, their stress and distress, pain and shame. कितलींच भाव आनी भयणी हे वेळार आपल्या न्हयखारी आपल्या अस्कोतायेक देवचारच्या संस्थेच्या बुलोवण्याक नमस्कार करता. कित्याक देवचार आमकां सगळें दितलो म्हूण सांगता. भावन भयणो, देवचारा लागीं कांयच ना, सगळें देवा लागीं आसा. आनी चिजून म्हणलें कोडसर सोयताना
पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा एकट्याच देवाक पुजतलोय आनी ताची सेवा भुक्ती करतलोय आनी वेळार सैतान गोडसल्लो आनी आज बडवे येवन जेजूची सेवा करूंक लागले. हो वेळ पवित्र वेळ, हो वेळ तूं देवाक भेटयता त्या वेळार सैतानाक देवसराक पिडेक कसलोच तुजे भोंवतणी तुज्या मनान तुज्या काळजान तुज्या जिवितान येवंक अधिकार ना. सैतानाक देवचाची ताळणी ना म्हूण आनी देवाक पळय म्हूण आनी आसा ते सुवातेर तुजे काळीसान मन उक्तें करून आनीक पावटी सगळ्या काळजांतान जेजू सांग, जेजू तूं म्हाका जाय, जेजू तूं म्हजो राय, Jesus you are my savior, Jesus you are my everything. If the Lord is my shepherd, there's nothing shall I want. And I will not fear any darkness. I will not fear any disease. I will not fear any darkest night in my life. Jesus, too's म्हाका जाय. Jesus, too's म्हाका जाय. Jesus, too's म्हजो राय. Hallelujah, Jesus, too's म्हजो राय. Jesus, too's म्हाका जाय. आर्गात तुका स्तुती तुका, आर्गात तुका स्तुती तुका. दीस आनी रात तूं तुज्या दुखाक पळयताय. हे वेळार ह्या उंड्याच्या रुपान असले देवाक पळय, हे देवाक पळय. लूक एट हिम. बुक ऑफ Psalm 34 verse 5. Look at him and your faces will be radiant. ताची नदर मारात आनी तुमची मुखामळां आनंदान, संतोषान, शांतीन, बोगसण्यान, उजवाडान पोजळटली. हो तो उजवाड, हो तो देव, हो तो दोनी आमकां जाय. ताका महिमा, आर्गां, स्तुती सासणच्या सासना. हे वेळार ह्या आर्गान वाखाणणी, द प्रेज एंड वर्शीप, द प्रेझन्स ऑफ गॉड, द पावर ऑफ गॉड, द precious gift to humanity. ओ जेजू तुका महिमा, आर्गां, वाखाणी दिनभर सासणच्या सासना. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah. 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 पवनान वयलो थोडो वेळ देवाक विसरना. वेळ विसरलेल्या देवाक विसरलेल्या देवा तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. If you heal me, then I will heal you. If you cleanse me, then I will be pure, like whiteness snow. 이 वेळा 이것이 우리라고 했습니다. सगळ्याचे भिरांताचे कोणाक विचार सगळेच भिरांतात आनी दर सारकी भिरांत पडटा.
देखून जायते दिसांनी पवित्र पुस्तक उक्ते पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 जोहान शिष्यकामान 14 एपिसोड वळी देव एक आसूस आनी कितें आसून तें कितें भासावले तें आमकां कितें सुबीत उरता फियर नॉट तुम्ही उत्साबोळ जावं नाकात तुम्ही उत्साबोळ जावं नाकात म्हशीर बाबाची विश्वास करताले म्हशीर विश्वास हो देव आमकां पुढे सगळे वाट्यांनी काळोख दिसत सगळे वाट्यांनी दूर सात पिळा मरणा दुखाचे कोपरा आसत देवा आमकां केन्नाच सांगलें Book of Psalm 24 verse 11 God is near to the broken heart. देव साफसल्या काळजासले उदीक लागीं आसा स्त्रोत 30 आनी 4 वडी पडटा बनबडलो मनीस गोंयांत आतां जाय आमचो भार पळोवन आमचें दूख पळोवन आमची पिडा पळोवन जायत्यांनी दारां भरल्या जायत्यांनी भिरांतीन आमकां पयस सोडल्या आनी एक सुरपणान आमकां दवरल्या देवाचो उतर आमकां सांगता देव आमकां इसुरी दवरल्या 1 Peter chapter 5 verse 7 तुज्या बायबल आसा जाल्यार उक्ते कोर आनी वाचते भगत पितृची पयलीची 5 एपिसोड पुढे कास्ट एन्झायटी एंड थिंकिंग सगळं तुमचं भार सगळं तुमचे टेन्शन सगळं तुमची पिडा हो ताचेर घाला कित्याक ताका तुमची व्हडलें आसता सगळे दीस हाडले जाल्यार देव कसलीच पिडी तूं सांपडो कसले प्रश्न तूं सांपडो केन्नाच सोडचो ना म्हूण बूक ऑफ आयसाया इसायास प्रकाराची पुस्तक 43 एपिसोड पुढे 5 बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 43 verse 5 Fear not, I am with you. Fear not, I am with you. देनका हांव तुमच्या संगत आसा देनका हांव तुमच्या संगत आसा देवा आमच्या संगत दवरया आनी देवाची काकूट हे काकुतीन आमचे काळ पिकून आमी ह्या देव काकुटीच्या वेळार दवरले दिसता तो सोंपलोय जेजू पण ओतव्यापासून जिविताची सूर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सोंदेर उक्तो जालो जिविताची सूर उगडली देवी काकुती आख्या संवसाराचेर तांकता आनी तुकाच आमची जोड रितो काकुतीची जोड जावन जेजूच्या काळजांतल्यान बावलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजी पवित्र निवाळा आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतल्यान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो सांगता दी आनी आमी आमची सुकल्या शिका तशी आमची प्रार्थना करूस आनी आमकां नायणी मदती नाका पूण वायटांतली आमकां वार नमान मारी कृपेन भरलेली सुरवेसपूर तुजी पांय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बगीत बरी देवाची बाई आमा पगेकनी विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सोत मानता देवा सोत विधार बाबा स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या विस्तारांत आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुर्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गुरबी समोरो आंकवार नारियला सोडलो वंस प्रत्येकाक ताणें खूश सुचले ताका प्रसाद सोडलो तो मेलो वंतान गेलो तो मेल्ले मदें मेलो तिसरे दिसा मेलेल्या जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सूर पृथ्वीकार देव बापाच्या उजव्या ख्रिस्तान
जिव्याने जेजूस करून घेतलो स्वात्मता पवित्र प्रज्ञा कॅथोलिक पवित्र सभेत भक्तांचो एकता पातकाची मोक्षणे कुडीचे जीवन पावून सासणाची जिवीत आमेन. सासणाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि निरोग अथवा आणि देव आमच्या आणि आमच्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. मिस्तेर दिवशी कोरोना 19 सगळ्या संवसाराची आनी उदोर साहित्यकला वरती बिरान कितले जाणांचे दुनिया मनाची कुडीची आत्म्याची पिढी पुस्तक भुरग्यांक गव्हर्मेंटान वेंटिलेटर आसा ताका तुज्या कुडी प्रवतान शिकाकरी नितळ करून जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं. सासणाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रोगत अथवा आणि देव आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. जेजूच्या पुर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची राखण कर. सासणाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रोगत अथवा आणि देव आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. भाव भयणो एक आवय बापूय आपले भुरगीं कुसच्यान आसतना कितें ताची सोय करता भुरगीं आनी आवय बाबा भुरगीं जिवंक शकता एक कुसच्या बाबा भुरगीं वाडोवंक शकता. पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी देवा हे आपल्या आवय बापायक सोय केला. Book of Psalm 27 verse 10. Even if your father and mother may forget you, I will never forget you. Book of Isaiah chapter 49 verse 15. It says, "Praise पुस्तक 59 होई वंदना आवय आपल्या भुरग्यांक पुस्तक पण हांव तुका केलीच विसरता. तुजें दूख तुजें कश्ट पिडा सगळें हांव जाणा. गोबर भुरगीं आवय बापायक पुस्तक येतात. Father, mother, mommy, papa, my भाई ही भुरगीं म्हाका शिकयता. ताणें म्हाका मारलें, ताणें म्हाका चिट्टो काडलो. आपल्या आवय बापायक सांगता. अशें भावान एक एक धार एक एक दूख आमी देवाक सांगता. देवाक भेटयता. देवाक आमचें कितें जाय तें
पातक्या वचून कशें बोलल्यान देवाक कितें जाय देवाक आमी खुशाल जियेले जाय आमी खुशाल जियेले जाय पातका वेळेक दुखा वेळेक आमी खुशाल आसूंक जाय पूण सैतानाक कितें जाय सैतानाक आमी कुस्टोरली आसता उरली जाय John chapter 10 verse 10 they come to steal to kill and to destroy but I have come to give you life in abundance आवायला तुमकां सुख पागळ जेन्ना आमचे काळाचे मनाची दाद देवाक मुक्ती करता तेन्ना देव सगळें दवरता सगळें करूंक शकता ते देवाक आमचें सगळें समर्पण करुया let us surrender our everything the mighty गीत आमी गायतल्या सगळें जेजूक सोडून Matthew chapter 6 verse 33 देवाचे दास ताची खुशीसू मागीर सगळे तुका मेळटलें देवा तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं दी तुजी खुशी म्हज्या वावरांत जावं दी तुजी खुशी म्हज्या वस्कोतायेंत जावं दी देवाची खुशी
फिलिपा बरयल्ले चिठीन 4 होळी 13 Philippians chapter 4 verse 13 I can do all things in Christ who strengthens me. जिजूसने सगळे करूंक शकता सगळे करूंक शकतलो सगळे म्हजे घडटले कित्याक जेदाको हांव न्हय क्रिस्त म्हजे सुयेन जेता Galatians chapter 2 verse 20 जेदाको हांव न्हय क्रिस्त म्हजे सुयेन जेता दर एका आमच्या कुटुंबांनी दर एका आमच्या वाड्यान आमच्या सुमलयेन आमच्या गांवांत आमच्या गोंयांत भारतांत आनी दर एका देशाच्या फुडाऱ्यांनी करून ही कृपा कापलून आमकां फावो करून सगळ्या दोतोरां खातीर नर्सी खातीर सरकारी फुडाऱ्यां खातीर भारत देशा खातीर आमी कृपा हे विशीं मागया शिवच्या पोर्तुगीज कृष्णाखातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची कामना शिवच्या पोर्तुगीज कृष्णाखातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची कामना कर शिवच्या पोर्तुगीज कृष्णाखातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची कामना कर शिवच्या पोर्तुगीज कृष्णाखातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची कामना कर शिवच्या पोर्तुगीज कृष्णाखातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची कामना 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 कर सासराच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत ओथमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता देव आमची सहायता सगळ्या बसीस Book of Isaiah chapter 54 verse 17 Isaiah प्रवाद्याचे पुस्तक 54 वळी सुद्धा कोण आमच्या आड असू शकतो कोण आमकां दुखां घालूं शकतो कोण आमची विजय करूं शकतो कोणाकूच सुज्ञा पवित्र बाब शिकयता Catechism of Catholic Church 370 God is a perfect Father and perfect Mother who loves me. देव म्हजो भाव देव म्हजी आवय देव म्हजो मोग करता वा भयणो देव आमचो मोग करता आनी देव आमची सगळीं पातकां मोक्षिता सगळीं पातकां मोक्षिता आनी आमकां नवी रचना करता Book of Isaiah chapter 43 verse 18 I will never remember the sin anymore. एक कुटुंबाची एक घरकाराची घरकान्याची घरनाडीची भुरग्यांची शेपायची शेमायची सासूमायची सासूबायची जावयाची एक त्याची तांचे कुटुंब या देशाच्या दिसांनी अदीक आमचे भाव मनाची काळजाची आत्म्याची आमी दुर्गा मारल्या ती बरोबर एकामेकाक धुयता एकामेकाची घाय घालता ते घाय देखून कुटुंबा खातीर जेजूच्या पोर्तुगीज गोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संवसाराची करूण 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 जेजूच्या पोर्तुगीज गोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संवसाराची
संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. सस्ताच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुत्रा आमच्या बऱ्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रोगोत वधवा आनी देवपण आमच्या यात्या संसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका आडयता. भावना बळीनो देवाचो भक्त देवाची हाजीर करता. कित्याक देवाचो भक्त केल्यार देवाक स्तुतल्या खातीर जीव पावता. हें मागीर पावलो लोकांक भुलेची रोमन्स 8:28 ते म्हणटा all things will return for your good if you love your God. सगळे तुमचे बरोबर आसतले पण कोणाकूच तुमचे हार्ट दिसपाक कमी आसतले. कित्याक देवाचो मोग तुमी करता आनी देव तुमचे बरोबर आसा आसलो सदांच आसतलो. Come closer to God. God will come closer to you. Obey. और संसार काबार उतर चले और संसार पूर्ण देवाची उतर चले. जायते जाणांनी देवाक सोडला आनी आपल्या दर्शनाक सोडपाक चले. If you love your God, God definitely see the God. देव संसार सांभाळटलो. देव दोनी संसाराचो बाबा आनी भयणो वेळार सगळे खुशा प्रार्थना केली आनी काळ सांगना धर्म केल्या जाणे सेवा आसली या सेवा वार आसले झोपणे आसले झाडां आसले उदक आसले दारू करून मनीस देव कसो जीव सोदता मनीस देव सांगूंक सोदता अशें मनान अशें काळजांनी देवाचो आत्मो आपूण बदलयता. सगळो पापी वस्तू मनशा प्रार्थना केली पापी. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. जेजूच्या पोर्तुगीज गोष्टा खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची कामना करू. सासणाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुत्रा आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओतमो आनी देवपण आमच्या यात्या संसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका आडयता. देवाची उतरां म्हणटा Book of Jeremiah chapter 17 verse 14. He heals me. He saves me. Also, do not love me. Also, do not love me. Whereas I saw people, they people whereas they say son, was a cheetah who was a good egoismnya di bawah sana.
देव देव आमकां लागीं आसा. वेळार तुजे घरांत कितें आसा तें तुका तुज्या घरांत कसलें दूख आसा कसली परिस्थिती आसा ती तूं जाण आनी ते वतीक तुजो देव जाता. देखून माधवाची शिवण 7वां एपिसोड 7वी वर्षी मागा तुम्ही घेतले सुद्धा तुका मेळटले दारा मारा दान करतले. हे वेळार तुजे कुटुंब बरोबर तुज्या कुटुंब बरोबर तुजी काळीज मोग फुडें तुजे घरांत पयशांची जावं जेवणा खाणाची बरी भलायकेची गरज आसा. तुझे खातीर ह्या एडोशनाक वांटो घेतले खातीर आमी मेळिका देवाची स्वीकाराच्या देवसाची भूमी वेळार वासंती स्वाती जेजूच्या नांवान उगडस जेजूच्या नांवान काळोखाची उजळ करूं जेजून आमकां भूमी दिली जेजून आमकां आस्वासन दिलें. जेजू तुज्या नांवान म्हज्या जिवितांत आसली काळो निराशको हांव आसता. देवसाची स्वीकाराची नव्या आत्म्याची भुरगी तुज्या मुखाशी बांदून जेजू तुज्या नांवान तुज्या रगतान आमकां सगळे दुयेंसांतली सुटका दिली. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जे मागता ते जेजूच्या नांवान ते तुजे बावळांतल्यान उलोवंक हे घटिकांतल्यान आमी जेजू आराधना जेजूच्या रोगतान मुई आमकां चोयत मेळटा. हालेलुया जेजूच्या त्या रोगतान देवचार पडून वेता. ताच्याच रोगतान उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र रोगतान मुई आमकां चोयत मेळटा. बायल 12 वर्सां रोगपाटान नासली. 12 वर्सां कितलें दूख तिणें सोंसलें. आपल्या लागीं आसली सगळी दान दौलत गिरेस्तकाय तिणें वगडायली पूण ती बरी जाली ना. ती बरी जाली ना देखून ती बाबातान म्हणटाली ताच्या आंगोस्ताची देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी तिणें हात लायलो आनी ती बरी जाली. हे वेळार जेजूचें रगत आनी ताच्या हड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें पवित्र नितळ उदक तुजेर आनी म्हजेर पडूं. आनी ही किरीत भाशेन कोविड-19 ही पिडा कोरोना हो वायरस
जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या घायनी, जेजूच्या उतरान आमकां सुटका मेळूं जेजूच्या रक्तान वय आमकां जोईत मेळटा. जेजूच्या त्या रक्तान वय आमकां जोईत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या रक्तान पिडा पयस येता. जेजूच्या त्या पवित्र रक्तान वय आमकां जोईत मेळटा. वय आमकां जोईत मेळटा. वय आमकां जोईत मेळटा. हालेलुया हालेलुया. हाले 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 हाले. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हाले हाले. Hallelujah. Jesus, Son of David, have mercy on us. Jesus, सगळ्या संसाराची काकलूत कर. सगळे घाय पिकूय दुनिया, सगळे तुझी रोशनी पिकूय दुनिया. तूच देव, तुझे भायर आनी देव ना दुनिया. हाले हाले हाले. Hallelujah, hallelujah, halle, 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 halle. Shirle le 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 le. Halle shirle halle halle halle. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. सगळ्या भावा भयणीचेर तुजी उमलीक रगत वतोय दुनिया. तुजी काकूत वतोय दुनिया. बेकोय आमकां दुनिया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दुनिया सगळी पिडा तुझेशी दवरता दुनिया. आनी सगळे पिडेक तूच पेकयता म्हूण स्वत मानता दुनिया. सगळे पिडेक सगळ्या मनशांक तुझेशी वखद आसा दुनिया. जी मोना काळजां सगळी काळुकान आसा ती उजवाडान भर. सगळी भिरांतीन आसा तांकां शांती समाधान कर. हे वेळार कोरोना पिडेन जावं हार्ट अटॅक, डायबिटीज जावं तरेकवार पिडा घेवन ही भाव भयणां तुजे नदर मारूंक सोदतात. ती काळजां मनां तूं संतोशान भर. हे दुखां घडयता ती दुखां दुनिया तुझे पांयशी दवरता. दुनिया तूच सदीव. हे म्हजे पोरचेक सुटका दी म्हूण मागता. हे सगळे तुजे पोरचेक सुटका दी म्हूण मागता. जशें मोजेसान ह्या उदकान हो लाकडाचो कुडको उडयलो आनी सगळें उदक तें बदललें. काना गांवान ही दोणां उदकान भरलोली. ती बरे अशा ग्रेप ज्यूस हो वायनान तुवें बदलली. दुनिया तूंच ती काळजां मनां बदलपी. आय विल टर्न युअर सरोज इंटू जॉय. आय विल टर्न युअर डार्कनेस इंटू लायट. आय विल हील यू. आय एम द गॉड हू हीलथ दी. हांवूच तो देव तुमकां पिकयता. हांवूच तो देव हे वेळार जायत जाणांक पिकयता. जायत जाणांक हात लायता. काळजां मनां बदलता. हांवूच तो देव. तुझे भायर आमकां आनीक देव ना. आय विल हील युअर वुंड्स. हांव तो देव तुमचे घाय पिकयता. हांवूच तो देव तुमकां पिकयता. कळटा जाल्यार दोनी हात तुज्या हड्ड्यार दवर आनी दोळे बंद करून किरीत भशेन देवाचो ताळो आयकून घे. हो देवाचो ताळो आयकून घे. Be
देवाक सांग, देवा तुझे भायर आनी म्हाका कोण आसा. तूच म्हजो धीर, आदार आनी भरवसो. तूच म्हजो पिकविणार, तूच म्हजो दीव. I see your tears from your heart, your mind and your soul. तुमचे दोळे, तुमची मन सगळेंच दुखांनी भरलेलें हांव पळयतां. आनी हांवूच तो देव तुमची दुखां पुसता. हांवूच तो देव तुमची दुखां पुसता आनी फाफसुलीं काळजां पिकयता. दोनूय तुजे हात उक्ते दवर, तुजे उक्ते दवर आनी देवाची पिकोवणी घे. हे वेळार देवाची कृपा ओटपोट तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या वस्कोतायेचेर ओपोट व्हांवता. रिसीव इट and proclaim it and claim it. It is for me. Yes, you are my God, you are my healer, you are my redeemer, you are my hope, you are my refuge. I believe in you, O God. You are mine. बाबार्थान स्वत म्हणून घे. ती बायले स्वत म्हणून घेतले. ताच्या आंगोस्ताची देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. ही देवाची कृपा भावार्थान शेवतल्यांक मेळटा, भावार्थ दोतल्यांक मेळटा. आनी भावार्थान म्हूण तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता. म्हजो देव म्हाका पेकयता, तूंच तो देव म्हजो पेकयणार, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, म्हजो सुरवंडार, हे वेळार दोनी हात तुज्या बड्ड्याची दवर. ह्या काळजाक सांग भियेनाका, तुजो देव तुका पेकयता. खंयचोय कुडीचो भाग हे वेळार तुका दिसता जाल्यार तुजी तकली, तुजे पांय, तुजी दोंपरां, तुजी भुजां, तुजे दोळे, तुजे नाक तुका तूं सोंतयता जाल्यार वो भिरांत आसा जाल्यार तुज्या काळजाचेर हात दवर आनी सांग, तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता आनी म्हाका पेकयला. तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता. तूंच म्हजो देव म्हजो पेकयणार, उदोर धाडून म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, म्हजो सुरवंडार. हे देवाची उदो स्वत मानून घे. Believe God is healing you right now. All the darkness is going away from you. Believe. Matthew chapter 8 verse 8. Lord, I am not worthy to
who should enter under my roof, but just say the word, and my soul shall be healed. साहेबा तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना. हे कुतोर मात उलोय, ही पिडा पयस वेता. हे कुतोर मात उलोय, हे मनाक शांती मेळटा. हे कुतोर मात उलोय, हे काडीस आनी मन सगळें समाधान जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ही ती देवाची शिडी. This is the Lamb who take away the sins of the world. ही ती देवाची शिडी संसाराची पातकां काडटली. हो तो मेंढरो संसाराच्या थारोवण्या खातीर आपणाचेच बलिदान केल्लो. हो तो जीवदेव. He is my God. He is my fortress. He is my salvation. I believe in you. I believe in you and I surrender. I surrender everything to you, God. I surrender everything to you, O God. सर्वस हांव तुका दिता. ही पिडा म्हाका जोड लागल्या. ही पिडा म्हाका सोदायता. ही भावना म्हाका सोदायतात. ती सर्वस हे सगळो संवसारांतली दास्ती हुस्के पोती हांव तुका भेटयता. And I surrender. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Oh, काळो, हे पातक, ही पिडा म्हाका झोड लागल्या. ती दुनिया, हे प्रश्न म्हाका सजमनात. ते दुनिया हांव तुका समर्पिता. सर्वस हांव तुका समर्पिता. सर्वस हांव दिता. गावांतल्यान सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नरा हांव समर्पिता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नराक हांव समर्पिता. वाक्को संसार, उसाबूळ जाल्लो संसार, सगळे मनीसकूड, पिकूय दुनिया, सगळें तुज्या काळजा सवय तुका भेटयता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नराक हांव समर्पिता. हो देव तुका आशीर्वाद दिता. देवा सुशी आयिल्ल्या कोणाकूच ताणें रिकामे हातांनी पुरती धाडूंक ना. ताका पळोवंक सोदतल्याक कोणाकूच तो लिपलो ना. हो देव तुका तुज्या कुटुंबाक हे संवसाराक आशीर्वाद दिता. बाबांतान तूं देवया. विस्वासान देवया. काळजा मनांतल्यान ताची पिकोवणी आमकां मेळ्ळ्या म्हूण सोत मानून ताका दिनवास हारगा वाकाणी.